साखळेतले रस्ते चवथीपयली सारखे करतले, पूण पावसाक लागून रस्त्यार डांबर घालूंक मेळचे ना अशें साखळेचो आमदार प्रमोद सावंतान सांगले. साखळे खातीर मास्टर प्लॅन तयार करतले अशेंय ताणें सांगले. साखळे दत्तवाडीच्यान चोर्ला घाटार वचपी रस्त्या कुशीक दिशा फलक बसोवच्या वेळार तो उलयतालो. तिचो न्ही पुराय मास्टर प्लॅनिंगा खातीर आमचो प्रयत्न आसा. प्रोजेक्ट खूब व्हडलो आसा, बट तेजे प्राथमीक तेजी चाचपणी आनी तयारी जी आसा आमी सुरू केल्या. व्हडलोसो खंयच रस्तो खराब ना, फक्त आमच्या मेन रोडा वयल्यान बस स्टँडा कडेन येता तितकोच रोड. आनी चवथी पयलीं आमकां तेजी डागडुजी, आमी चवथी पयलीं सुळसुळीत म्हणचे ना कारण पावस पडटा, सुळसुळीत जावंक शकना. तेजी पुराय डागडुजी जी आसा ही चवथीच्या पयलीं लोकां खातीर डागडुजी करून दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. साखळे दत्तवाडीच्यान दर दिसा शेकड्यांनी गाडयो वतात. हो रस्तो चोर्ला घाटार वता, ताका लागून बशी ट्रकांची येरादारी चड जाता. मात ह्या वाठाराक दिशादर्शक फलक नाशिल्ल्यान दिवचलच्यान चोर्ला घाटार वचपी मोटारी चुकीच्या रस्त्यार वताल्यो. फाटले कितलोसोच तेप प्रलंबीत आशिल्ली लोकांची मागणी निमणी पुराय जाली. हो प्रोजेक्ट जो आसा PWD सेजागो यांच्या संयुक्त विद्यमानान हांगासान सुरवात जाला, बट हो पुराय प्रोजेक्ट जो आसा हो पुराय मतदारसंघातल्या मेन रोडाच्या वतीन सायनबोर्ड लागले वचपाक जाय, हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न आसा. आनी ते सगळे सायनबोर्ड आमी थोड्या दिसांनी लायतले. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. मडगांव कोमा हे फावट प्रदुशण मुक्त चवथ जातली. कोंबड्याच्या सार्वजनीक गणेशोत्सव समितीन हो निर्णय घेतला. चवथी वेळार हवा आनी आवाज प्रदुशण जावचे न्ही म्हूण फोग लावचे नात अशें समितीचो अध्यक्ष शर्मत रायतुरकरान सांगले. 5 दिसांचे गणपतीचे विसर्जन करतना खासा नासीक ढोल हाडटले अशें ताणें सांगले. ह्या गणेशोत्सवाची एक अधोरेखीत गोष्ट जी हांव सगळ्यां मुखार मुद्दम मांडूंक सोदतां ती म्हणजे आमी एक प्रस्ताव मांडलो की हो जो गणेशोत्सव आसा हो संपूर्णपणे आमचे तर्फे जितलो जाता तितलो पोल्युशन फ्री करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आणि ह्या प्रयत्नातलोच एक पयलो पावलो म्हणून आमी संपूर्ण गणेशोत्सव सुरू जायत पासून तातूंत फोग लावप ना, म्हणजे फ्री ऑफ ऑल टायप्स ऑफ फायर क्रॅकर्स आणि फोग विरहीत आणि तातूंतल्यान जे ध्वनी आणि वायू प्रदूषण जे जाता ते सगळे प्रदूषणापासून मुक्त करपाचो ह्या गणेशोत्सवाचो एक निर्णय आमी घेतिल्लो. आमचो 5 दिसांचो गणपती जेन्ना आमी विसर्जनाक व्हरतले त्या वेळार खासा नाशिकच्यान नासीक ढोल हो जो एक फामाद असो प्रकार आसा तो नासीक ढोलाचे आमी स्पेशल ताजे खातीर आमंत्रण तांकां दिल्लें आसा. आणि संपूर्ण मिरवणूक धुळीन ह्या नासीक ढोलान एक चैतन्यदायी अशें वातावरण निर्माण जातलें. गोंय फुटबॉल उदरगत मंडळान दिवचले मया फुटबॉल सेंटर उघडला. हातुर्लेच्या ह्या सेंटरान 100 परस चड भुरगीं शास्त्रोक्त पद्दतीन फुटबॉलाचे धडे घेतली. गोंयच्या हेर वाठारांनी अशी 9 सेंटरां आसात आनी 1500 वयर भुरगीं ह्या सेंटरांनी फुटबॉलाचे प्रशिक्षण घेतात. खेळपाचे जैत मेळो एकमत आमकां करूंक जाय, उजवाडाची वाट सोदूंक काळखांतल्यान वचूंक जाय. आमी जायते प्रयत्न करता. आमकोडेन आतां सद्या 1800 भुरगे आनी भुरगीं ट्रेनिंगाक आसा वेगवेगळ्या गांवांनी. आनी माये ह्या सेंटराक 120 भुरगे आनी भुरगीं आसा. आनी आतां म्हाका बाबानंद शेटान सांगलां पळय ते प्रमाणे आनीक 100 जाण भुरगे हांगा लागींच पोयरा गांवांत हें ट्रेनींग घेवपाक सोदता म्हणून आमी प्रयत्न करता. थिंगा एक सब सेंटर कसो उगडून त्या भुरग्यांक आमच्या GFDCच्या कोचिंगान भितर घेवन तेंकांय कोच म्हणून घालून आनी तेंकां फेसिलिटी दिवन हें ट्रेनींग फुडें व्हरपाक. GFDCच्या वावराक फळ मेळूंक लागला अशें मंडळाचे वांगडी सचिव एल्विस गोम्स म्हणटा. आज जर त्या वाळपयचो प्रोग्रेस पळयलो जाल्यार तुमकां कळटलें की व्हडले व्हडले टिमी त्या भुरग्यां कडेन पळयता, आतांच पळोवपाक लागल्या, आतांच मार्क करपाक लागल्या की हो भुरगो आमकां जाय, तो भुरगो आमकां जाय. तर म्हाका दिसता हाचे वेल्यान कळून येता की हो स्पोर्ट फुडें व्हरपाक GFDC कितले यशस्वी जाल्ले आसा ते. स्टुडंटा खातीर रिपोर्टर उदय परब. इतल्यान हे खबराचित्र हांगा सोंपता. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट.
यू आर वॉचिंग प्रुडंट.